बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सम्याच्या बडव्यांवर एक बरी कबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर विंगर बेस्त झाले. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर माये आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याचे साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे तुझ्या तें जावं. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आमचे मध्ये गेलो. नमान मरिये कृपेन भरले. सुमी तुझे सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर माये आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक तुमचे खातीर माग्या ये सोम्या भगव्यान बरी वर दिल्ल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्य पण बेतले आम्ही जाणा त्याच्या कष्ट आणि कृसोर जीवनपणाचा आनंद आमच्या अंतस्करणाने ख्रिस्ता सोम्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या आमेन. श्रेष्ठ भडव्या आमच्या कट्यापणाचे आणि पासांचे आडियो फरमाव देऊन प्रार्थना तू ये सर्गावयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाड संसारा विसरला देवाच्या पदवी आमचे झुज या संसाराच्या सत्ते विरोध नाही. आमचे झुज दिसच्या आमच्या डोळ्यांक दिसता त्या दुश्मना विरोध नाही. आमचे झुज आमका दिसना त्या सत्ते विरोध. कालच्या दिवसा त्या भुरग्याच्या चरख्याची टेस्टामनी दिली ताका दिसना ते सकत ताका एका इष्ट थ्रू ताका टेम्प्ट करते दिसा. आज आमका विंगड तरान टेम्प्ट करता विंगड तराचे वाईट सकते वाईट स्पिरिट हांवें एक दीस सिस्टर सलीन कोटेनोचे एक टेस्टमनी हांवें सांगली कशें एकल्या भावाच्या जिवितांत सिगरेटचो स्पिरिट अल्कोहॉलचो स्पिरिट गुटखाचो स्पिरिट काम करनासलो. आज आमचे थंय विंगड तराचे स्पिरिट काम करतात. आमी या खरेजमाच्या दिसांनी या वाईट स्पिरिटा विरोध जैत वरूंक आमी या मायकलाचो मिंगेलेचो आदार मागून परत एक पटी म्हणया श्रेष्ठ बडव्या मिंगेले आमच्या जात आमकां देव तांकां फरमाव दिवन प्रार्थना ये सर्गा वयल्या फौजींच्या कुवारा विबाड संसारा आज आमकां मात नाही आमच्या कुटुंबाच्या सद्यान आमच्या भुरग्यांक देवचार आज जावंक पुरो. आज खोटो स्पिरिट तांकां सोम्यातान पयस सरूंक पळयता. आज तांच्या जिवितान सैतानान जावंक पुरो विंगड पास मांडल्यात. आज त्या पासांचेर जैत वरूंक आदार दी सायबा म्हणून सांगाता म्हणून परत एक पटी म्हणया श्रेष्ठ बडव्या मिंगेली काल संभाळ दुसऱ्याच्या खोटापणाचेर पासांचेर आडियो
तू ये सर्गावयल्या पोजेच्या विपसरार घरा खोट्यात देवाचे पदले बसनासो विषय दी तंका ये समया निरंतर प्रकाश संचर संपंदी आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संवसारान जाव. आमचो आमी आमचे चुकल्ल्यान पूण वायटांतल्यान नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र सगळे आम्ही दिमे म्हणया. आमच्या रत्नाराक, आमच्या सर्वंदराक, आमच्या सम्याक आम्ही उंडारोपार स्वागत कर. आमची तकली आम्ही भागावन त्या रायांच्या रायाक आमचो मान दिव्या, मान भगवया ताका. आमची तकली बघायतना आम्ही वळखून घेवया आमचे किरकोळपण आणि ताचे रायपण, आमच्या जिविताचेर ताचे रायपण. हालेलुया, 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 most holy, oh sacrament divine, most holy, praise and all thanksgiving, every moment thine. Oh sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanksgiving, be every moment thine. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all every moment thine. Come and worship royal priesthood. Come and praise Him. Come and praise Him. Holy nations. Holy nations. Worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Come and worship. Come and worship royal priesthood, royal priesthood. Come and praise Him. Come and praise Him. Holy nations, holy nations.
Worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Psalm 28:6. Psalm 28:6. सर्वेस्पोर जाऊ सदैव कित्याक मुझे विनते सो ताळो ताणे ऐकलो. सर्वेस्पोर जाऊ सदैव मुझा विनते सो ताळो ताणे ऐकलो. आज या लयनीर असल्या हर एका लोकांचो मगाचनो आमचो हर एकल्याच्यो विनत्यो तो तुम्ही ऐकूंक या बहुपवित्र सक्रमेंटात हजर आसा. आणि तो ताचे लागी आयिल्ल्या हर एकल्यांक आसरो जावन आसा. Psalm 46:1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोळो, कष्ट आकांताच्या वेळार आधार देवंक सदांच तयार. जकारिया 2:9. हांव जातलो तुजे भोवती एक उजा सोपागो आणि तुझे बदे आसतली मुजी महिमा. वय आमचे मध्ये ताची महिमा आसा. जेरमाया 29:13-14. तुवें ताका काळजांतान सोदल्या वेळार तो तुका मेळटा. ताची बसावणी कालच्या दिसा एक बहीण ताची टेस्टमनी दिवन म्हणून आसली, म्हाका वाईट करून म्हाका नाश करता म्हणून सांगून 100 जणांनी प्रयत्न केले. हांवें सोदुल्लो आसरो ह्या सक्रमेंटांतल्या जेजूतय. आणि तांचे मध्ये एकलो व्यक्ती कोणे म्हणे की हांवें ब्लॅक मॅजिक केला तुजे विरोध म्हणून, हांव तुजे विरोध ब्लॅक मॅजिक करता. आणि त्या व्यक्तीनच वचून ताच्या घोवाकडे म्हळे की तिका कोणाच्यानी टच करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ती वचून थंयसर बसता, त्या सक्रमेंतान बसता, करसिता तिचो वेळ थंयसर. तिने त्या सक्रमेंटात असल्या जेजू थंय शरण घेतला. त्या जेजूक तिचो आसरो करून घेतला. Psalm 91. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व पदवेदाराच्या सावळ्यांत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणता, तू म्हजो आसरो आणि म्हजे कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो. शिकाराच्या पासांतलो, मोडनातीक पिड्यांतलो, हर एका वाईटांतलो या सोम्यातय आम्ही शरण घेतल्या वेळार त्या बहिणीची टेस्टमनी. वय आज आमच्या भोवारी कितले अनाउतर जाऊन दी, देवाचे उतर म्हणतं Psalm 91:7. तुझे कुशीक 1000 जण मरण पडतील आणि तुझ्या उजव्याक 10,000, तरी तुझे सरशी कसलेंच वाईट पावचे ना. कित्याक सर्वेस्पोर तुझो आसरो परमोन्न देवाक तुवें तुझे खोटे करून घेतलाय. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. आज जावंक पुरो तुम्ही दुबई आसात, कुवेट आसात, कतार आसात, या खंयच्याय गल्फ कंट्रीत आसात, जावंक पुरो तुम्ही गावांत आसात, तुमच्या कुटुंबाची कोणी या गावांनी काम करनासतात, तुमची भुरगीं काम करनासतात. आज त्या सोम्या मुखार, या सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार आम्ही क्लेम करया, सोम्या तू म्हजो आसरो, तुका हांवें म्हजे कोटे करून घेतला. तू म्हजो आसरो, तुका हांवें म्हजे कोटे करून घेतला. आज हांव तुज्या शरण आयला.
तुझ्या पाकाटाच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. Psalm 57:1. तुझ्या पाकाटाच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. दोनी हात वयर उबारया. आमकां कम्प्लिटली जावंक पुरो तुमचे भोंवतणी भियाचे सिच्युएशन. काल एकली बैल वयता उलोवन आसली. थोडेसो वेळ म्हणटा आळे सैरान वाजते आसा. सैरान वाजोवंक सुरू जाले. कितले जाण ह्या सिच्युएशनाक भियान आसात. कामाचे बे काम जावना, दुसरे काम कितें आसा, घराचे कितें समस्या आसात, पळयणारो संघ आसा, सगळे समर्पण दिवन त्या सोम्यात आसरो घेवन परत एक फावटी घट्ट तालान दोनी हात वयर बांदून जेजूचे नांव या सोम्याच्या आसऱ्यांत आमी त्या सोम्याच्या नांवान आमी आसरो घेवन घट्ट ताळ्यान म्हणया जेजू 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 Ria Shiara la bara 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 ताच्या आसऱ्यान ताच्या सावळेंत आसरो घेतलो सुरक्षीत ताच्या हजरपणान आसरो घेतलो हांव आनी तूं सुरक्षीत जावं क्लेम करया जेजूचे नांव ताच्या नांवांत आमी आसरो घेवया ताच्या नांवाच्या लागीं खंयची सकत येवंक सकना खंयची सकत येवंक सकना Sandra, Sacramento आसलो जेजू तुजेर दीस लावन आसा तुजो मोग ताणे तुका सांडूना तूं घट्ट धर तो तुका सोडना जेजू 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 अभिषेक तुझे सगळे रीण त्या सोम्याच्या हातान दी तो सगळे सांभाळतलो जेजू जेजू त्या सक्रामेंतात असल्या जेजूचेर आमची दीस लावया ताकाच पळोवन रावया ताच्या सावळेंत आमी आसा ताची सावळी आज आमी अनुभव करया ताची सावळी आमी अनुभव करया आमच्या मध्ये आसा जसीबाई त्या कडेन आराधन ते मुंदासून व्हरतले उड्या रुपारसच्या जिवंत जेजू तुका आमी आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक तुका जो उपकार बावडोवंक आमी समेस्त सांगता मेळ्ळ्या देवाचे उतार कोण देवाचे उतार देवाचो शब्द तो शब्द वेळा काळा वरमी देव जावन आसलो देवाचो वेळ आसलो आज तो शब्द उंड्या रुपार म्हज्या दोळ्यांनी हांव पळयतां म्हज्या आत्मीक दोळ्यांनी हांव अनुभव करतां
हे देवाच्या शब्दा उंड्या रुपार म्हज्या काळजांत येवन म्हजे थंय वस्ती करच्या हे देवाच्या शब्दात जावन तुका मान आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. मोगळा सुमिया, आज सगळ्या गल्फ कंट्रीजांत आशिल्ल्या लोकांची आनी तांच्या मोगाच्या मनशांची भारतांत ह्या संवसाराच्या खंयच्या कोनशांत आसूं दीत, सगळ्यांची आमची परिस्थिती अशी जाल्या सोम्या, कशें शाद्रक, मेशक, अबेदेगो ह्या तेगांयकी बांदून उज्यांत घाल्ले तशें जालें आमची सोमेस्तांची परिस्थिती. आमी सोमेस्तां गल्फांत आसली, भारतांत आसली, युरोप कंट्रीजांत आसली, खंय पूर आसात, सगळ्यांची परिस्थिती अशी जाल्या हात पाय बांदून उज्यांत घाल्ल्या बरी. आनी आज आमकां तूं सांगताय कशें तांणी शाद्रक, मेशक आनी अबेदेगोन स्तुती केली तशी आमी फकत तुजी स्तुती करूंक आसा म्हज्या सुम्या, स्तुती करूंक आसा. आनी तांणी मागल्या बरी आमी प्रार्थना करूंक आसा. सुरेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव आनी महिमा तुका फावो, महिमेवंत तुजें नांव सदां सर्वदां. दानियेलाच्या प्रवाद ह्या पुस्तकांत 3ऱ्या आवास्वरांत आज आमी सोमेस्तांनी करीजे जाल्ले मागणे, ह्या झुजाच्या काळार आमी मारिजे जाल्ली हाक बोब, त्या दानियेलाच्या पुस्तकांत 3ऱ्या आवास्वरांत 20 आनी 4 वळी तावन बरोवन घाल्या. आमी ती बोब मारन म्हणूंक आसा, सांगूंक आसा आमी सुरेस्परा तुवें केल्या त्या सगळ्यांत तूं नितीवंत, सगळीं तुजी कृत्यां खरी, सगळ्यो तुज्यो वाटो सारक्यो, सगळे तुजे निर्णय खरे. आमी पातक केला आनी तुजे तान आमी पयस आसा, पातकाची दूख धरून आमी जेजू कडेन मागोंक आसा. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ताच्या भोव पवित्र काळजा भितर दिंबयेर सरपडोन, जेजूच्या काळजा भितर साश्टांग सरपडोन आमी हे मागणें करूंक आसा. सर्वेस्पर देव आपणाच्या पुताचेर दिश्ट घालताना थंय दिंबयेर सरपोवन साश्टांग नमस्कार करन, रुदान करन मागच्या आमचेर ताची दिश्ट घालतलो आनी ह्या झुजाची मोडां निवरायतलो, झूज थंड करतलो. तो जावन आसा आमचो सर्वेस्पर देव. देवान आमकां सांगिल्लें झुजां जातेली, मुजेर पातयेया, मुजेर पातयेणी दवरा. जेजून सांगलें कश्ट संकश्ट येतले, मुजेर विश्वास दवरा, म्हाका पाटयिल्ल्याचेर विश्वास दवरा. आज जेजूचें ग्राहणें, जेजूची विनंती, जेजूचे मागणे म्हजे आनी तुजे कडेन हेंच म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, भावार्थ सांडिनासतना आमी मागचें. झूज सुरू जालें, गल्फ कंट्रीजांत झूज सुरू जालें, फ्लायटां कॅन्सल जाली, इशीन आयिल्लो लोक, इशीन आसा तेशिलो गेल्लो लोक तेणे आसा. सगळे कोडयाळ शहर मागता. हर एक एडोरेशन मॉनिस्ट्रींत मागणें जाता आमच्या भावंडां खातीर, हर एक जातीच्या लोकां खातीर, झुजा तळार झूज करतेल्यां खातीर, जीव होगडायतेल्यां खातीर. हे झूज कोणे थंड करयेत त्या दारूण काळजांच्या मनशां खातीर मागणें जाता. मागणें देखून पातयेया. आतां भावान आमकां सांगलें परमोन्नत महिमेवंत परमोन्नताच्या देवाच्या सावळेंत कोण आसा. हांवें आज म्हाका ती सारोंक आसा, परमोन्नत देवा, हांव तुज्या सावळेंत आसा, हांव तुजेर पातयेवन आसा, तर हांवें भियोंक ना. कीर्तन 46 5वी वळ म्हणटा, खंयच्या देशांत देव आसा तो देश हालोवंक कोणायकी जावचो ना. देखूनच हांव आनी तूं विसोन काडली परसा. सांपेद्रूच्या पयल्या पत्रांत सांपेद्रू आमकां सांगता, तुमी विसोन काडली परजा, ह्या जाकी वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. काळोखांत हांव आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयिल्ल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी जय जय म्हणटाने तुमकां विसल्यात. आमी विसोन काडली परजा
रेवेच्या खणाबरी, दर्याच्या रेवेच्या खणाबरी आम्ही सगळ्यांनी विस्तारून आसा. आता आमकां मेळाचे जाल्लो संदेश इतलो एकामेका आमी सांगाचे जाल्लो, फोनांनी आमी एकामेका समजायचे जालो. मागीं आमी झूज रावतले, फ्लायटां स्टार्ट जातली, कांय जावचें ना. मागीं आमी हें जावचें म्हजें आनी तुजें एकच उतार सगळ्यांक सांगचें. निनेवे शहराक आमी या. निनेवे शहरान जॉनान वचून सांगिल्लें तितलेंच पताक रडोवन जिणी बदला. देव ताचें मन बदलिलें. देखून पळया, देव पातक्यांक शिक्षा दिता जाल्यार तांचो पुरतो नाश करच्या खातीर न्हय, मागार तांकां सारक्या वाटे काडच्या खातीर तो शिक्षा दिता. देखून हांव म्हजें पाताक रडोवन, हांव म्हजी चूक वळखून, हांवें त्या देवाचो मोग करूंक ना, हांवें त्या देवाचे कायदे नियमां पाळोवंक नात. हांव देवातान पयस वचून जियेतां, देवाक हांव फटयतां. देवाचे कायदे नियम हांवें मोडल्यात, सक्रामेंत हांवें मोडल्यात, सक्रामेंताची माऊली हांवें म्हज्या पांया तळा घालून मस्त दिल्यांत. हें पुरा हांवें बसून देवा कडेन पतकांची दूख धरून बोगसोणें मागल्यार निनेवे शहर बचाव केल्लो देव सगळें झुजून निवरावन हो संसार बचाव करता. कित्याक त्याच देवान म्हणा, हो सगळो संसार म्हजो. म्हाका असाध्य म्हणलें कितें आसा गी? असाध्य म्हणलें कितें आसा गी? सवाल म्हजे कडेन आनी तुजे कडेन हो देव विचारता, खलत्यापणान विचारता. देखून आमी त्या देवा कडेन सांगया, चूक आमी केल्या. शाद्रक, मेदक, अबिनदेगोन बोगसोणें मागलें लोकां खातीर. त्या लोकां खातीर बोगसोणें मागून पतकाची दूख धरून तांणी देवाची स्तुती कर बोगसोणें मागलें. आनीक पळया, त्या जळत्या आकट्यांत ते हुलपाले ना. आज तुमी मोगाच्या बोंडानो गल्फ कंट्रीजांत आसल्यानो तुमकां संदेश पवित्र पुस्तक सांगता, कुजो पेटोवन दी, कितेंय जावं दी, तुमी जळची नात, हुलपोवन वेची नात, नास जावची नात. तुमची कुटुंबादार हांगात मागतात, सगळ्यांकी जाप पाटी इतलीच दिजे. वेळ आसा जाल्यार सक्रामेंता मुखार बसून मागा. सक्रामेंत एडोरेशन मॉनिस्ट्री खंय पुरा सक्रामेंत आसा. इगर्जेक वचून कुमसार जावन, मिसांक हजार जावन देवा सरशीन येया. आनी आमचे खातीर मागचें म्हळ्यार आमी आमच्या लोकांक सांगाचे, पताक रडोवन जिणी बदलया. राज्याचो काळ कुरपेचो काळ, बचावेचो काळ, सुडकेचो काळ. आमकां सुडका जाय. जायत्या रितीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आमकां सुडका दिवंक प्रयत्न केलें. सुम्या, ह्या उंड्या रुपार आसच्या म्हज्या जेजू, तुवें हांवें बचाव जायचे म्हणून कितें करूंक नाय. सुम्या, अजापां केली, बूक तांबयली, इश्ट दिली, तोंट्यांनी उठून सलाशें केलें, पुरा केलें. सुम्या, आमकां जाय जाल्यार बरी सोबीत घरांनी रावूंक फोव केलें, कम्फर्टेबल लायफ दिलें. हांवें कितें पाटी दिलें? हांवें तुका विकृत केलो, हांवें तुका नेगार केलो, हांवें तुजेर दुबाव केलो. मोगाचें न्हू, आपोस्तलांनी हें कित्याक केलें गे म्हळ्यार देवाचें उतार जेजून केल्लें. आजापां जेजू उलयल्लें देवाचें उतार सर्गीच्या राजाची बरी खोबार तांच्या तकलेंत उरली. तकलेंत मात्र उरली, ती काळजाक पावना. देखून तांणी विकृत केलें, देखून तांणी नेगार केलें, देखून तांणी दुबाव केलो. आपणा सांगता दीस रात आसल्या आपोस्तलांनी केलें तर आमकां इतलेंच जालां, देवाचें उतार आमच्या तकलेंत आसा. आमी वोंटांनी उसारता, पूण ते आमच्या काळजांत कोंचोंक ना. ते आमच्या काळजाक वचोंक ना. ते काळजांत काणगेया, आमची काळजां पिंजया, आमची काळजां देवा मुखार समर्पिया. परिवर्तन जाया. रडोवन मागल्यार पावना, रडा जे आमी आमच्या पतका खातीर. जेजून म्हळें जेरुसालेमाच्या स्त्रियांक, रडा तुमचेच खातीर आनी तुमच्या पतकां खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर रडा.
देखून खऱ्या काळजान चिंतून नितळ मनान आम्ही जेजू सरशीन या. हे भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजू सांजू हांव ताच्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता, कितल्या सोबीत उतरां ती. आमी ताका पळयलो, आमी ताचे कडेन उलयल्या, आमी ताका आपुडलो, ताणें आमकां आपुडले, आमी ताच्या लागशिल्ल्यान पाशार जातले. आमी ताका पळयलो, ताका जिवंत आसतनाय तांणी पळयलो. तो गालिलियांत, नजरेतांत, बेतलेहमांत, जेरुसलेमांत पाशार जाताना ताच्या फाटल्यान वचून तांणी ताका पळयलो. ताचे संगता बसले. उपरांत जिवंत जाल्ल्या उपरांत ती तांणी ताका पळयलो. तर म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितलो घट जायनाका. आमी ताका पळयता, सक्रामेंतांत पळयता, कुंभार काण घेतना, ही क्रिस्ताची कूड म्हणटाना आमेन म्हणून आमी ती काणगून आमच्या जिबेन दवरता. हांवें आनी तुवें सांजू हांव बरी म्हणूंक आसा, हांवें तुका पळयलो सोम्या, हांवें तुका आपुडलो सोम्या, हांवें तुका सेवलो सोम्या, तूं म्हज्या काळजांत आसाय. मोगाच्यानो भियोवचें नाका. आमचे भितर एक बळवंत आत्मो आसा. भायर आमच्या भोंवतणी आसच्या आत्म्या प्रास तो बळवंत जावन आसा. हे भायर आमच्या भोंवतणी आसा तो आत्मे झुजां सुरू करचे, मिसायलाच्या आवाजाक आमकां हात पांय कंपोवचे, आनी कितें जायते आसात. पूण एकच धैर्याचे उतार कितें गे म्हळ्यार हांवें म्हाकाच आपणून म्हणूंका, म्हजे भितर एक आत्मो आसा, पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो म्हणटा राष्ट्रांक कित्या उसांबळ जाल्यांत, लोक कितें येवजण्यो करतात. उसांबळ राष्ट्र पूण थंड करतलो, लोकांच्यो येवजण्यो निर्फळ करतलो. ही धैर्याची उतरां उलयल्लो जेजू सगळ्या संवसाराचो धनी, आकाश म्हजेशी आसा, तुमी जिवची दर नावे पाय तें केल्ली म्हणय म्हणलो सर्वेस्पर देव. म्हाका आनी तुका सोडता गी, म्हाका आनी तुका सांगता गी, ताचेर पातयेवन रावया. सगळो लोक तुमचे खातीर मागता मोगाच्यानो. देखून आज हांवें काल तावन आमकां मागणें जालें, काल घंटे आमी कुवेटा खातीर हांवें मागणें उबारलें. कुवेटच्या लोकां खातीर हांवें सांगलें जेजू कडेन, जेजू कुवेटांत हांव आसली, कुवेटांत आमी गळुल्ल्यान आज हांव एका घरांत आसा. म्हाका एक पाक्यें आसा म्हज्या माथ्या वयर. कितल्यागी लोकांक कुवेटान आसरो दिल्लो आसा, कितलोगी लोक थंय वचून बरो जाल्लो आसा. सोम्या कुवेटाक बचाव कर. थंय एक बाजलिका आसा. कुवेटांत 5 मिलियन लोक आसा, तातूंत 20% लोक इंडियन्स न्हय, आनी नाना रितीचो लोक आसा. जेजू आमची भावंडां आसात, हांवें पळयल्लीं मनशां आसात. हांवें थंय वचून देवाचें उतार ओंपल्लें जेजू. थंय हांवें सेवा दिल्या जेजू. नायट विजील हांवें सुरू केल्लें जेजू. आमदींत होलयार हांवें सुरू केल्लें जेजू. हांवें मागलें, पूण मागीर म्हाका बगलें जेजून पुरा लॅक दवरलो हांवें केल्लें. तें हांवें देवाच्या महिमे खातीर केल्लें गी. हांवें म्हाकाच विचारलें. परत हांवें बक्षणें मागलें, जेजू म्हाका बक्षी, तूं सर्व जाणाय, पूण इतलेंच मागता जेजू, कुवेट बचाव कर. सगळी गल्फ राष्ट्रां खातीर काल मागणें जालें. सगळ्यांनी थोड्यांनी दुबाय खातीर मागलें. सोबीत करून मागलां भावंडानो. देखून धैर्यान रावा, मागा, मरिये माये कडेन मागा, हातांत कोंत सोडी नाकात. रोजारीचो तेच करा, दैविक आकुळजीचो तेच करा, अमोलीक रक्ताचो तेच करा, संतां भक्तांची लदीन म्हणा. झुजू निवारतले, परतून फ्लायटां स्टार्ट जातली. सगळी आमचो सर्वेस्पर देव उसांबळ जाल्लें थंड करतलो. सक्रामेंतांत आसलो जेजू, जिवंत जेजू खरी एकल्याची दुकां पुसतलो, तुमकां धैर्यान भरतलो. बसयता, परत हांव बसयता. सगळ्यां खातीर आमी मागणें बसयता. सगळ्यांक आमी बचावी आसा म्हणून सांगता. कित्याक खंयच्या देशांत देव आसा, तो देश हालोवंक कोणा वरवीं जावचो ना म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें उतार ससनाच्या ससनाक सच जावन आसा. सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजीं उतरां सराशिनान म्हणलो जेजू ह्या उंड्या रुपार आसा. ताचे कडेन आमची काळजाची बोगडां उबारया, धैर्यान आमी म्हणया हालेलुया.
हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Shandara baralia la mashi Ya, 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 hallelujah. ya, ya, la, baradi, baradi. Shandara baralia la hala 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 Bara, hallelujah, bara. hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Di, bara, di, bara, di, Hallelujah, bara, di, bara, di, bara. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Di, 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 कोणता मी बाहेर काढया hallelujah, आणि hallelujah. सक्रामेता तसल्या दैवी काकूळ तीन बरल्या त्या समय लागी काकूळ मागोन दैवी काकूळ सो तेर्स आम्ही सांगता म्हणूया सतमानता देवा Deva, deva, तो Porvedara, तुमच्या Baba, असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता Jesus ताक आमच्या Christ, सम्या Saklia, पवित्र Suta, आत्म्यावर Kasmi, गरबीस Ukarne, Targalmano, Ukarne, काल्पनिक Tamkale, असले Tamkale, नमेला आता काल Targallo, निकेलो मेल्ल्यामध्ये ठेवलो तिसऱ्या मेल्ल्या तो जीवन झालो काल सडलो त्या देवच्या विचार बसला एकदा अंजव्या आणि मेल्ल्यांची मुनसबी करून घेतलो अंता पवित्र तले पवित्र सभे एकाचे बक्षाने त्याचे जीवन आणि शासनाचे जीवित आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझे कोशिश जसे सर्गार जाता तसेच संसारान जाव ना मान मरिये पेन भरले सुमित तुझे सुवय शास्त्री आंबी तर तू सदीप आणि सदीप तुझ्या कोशीचे फळ जेजो नमान मरिये पेन भरले सुमित तुझे सुवय शास्त्री आंबी तर तू सदीप आणि सदीप तुझ्या कोशीचे फळ जेजो नमान मरिये पेन भरले सुमित तुझे सुवय शास्त्री आंबी तर तू सदीप आणि सदीप तुझ्या कोशीचे फळ जेजो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या मगाच्या विशेष रान ये 5 कण बेटोन दिताना आम्ही सगळे दिंबेर पड्या जातल्या दोन्ही हातांचे वयर बऱ्या थोडो वेळ इल्लो वेळ बावळ्यान दुखता जावंक पुरो ते सगळे दुःख आम्ही या सक्रामेंतात असल्या जेजूक समर्पण देऊन त्याच्या लागी या सगळ्या झुजाच्या विक्टिम्सापासून आणि या सगळ्या राष्ट्रांपासून आम्ही खाकूळ माग्या भोव मोगळा बाप्पा आज विशेष तरान या पहिल्या कणान मागता बाप्पा या गल्फ कंट्रीनी जीवनच्या हर एका तुझ्या भुरग्यांक तांची काकूळ भियान आसात ती आकांतात आसात ती निराशपणात आसात ती बाप्पा त्या हर एकल्यांक तू आधार दिवंक तांच्या जिवितां उजवाड फांकय समाधान तांच्या जिवितांत त्रास करून दे तांचे पासत या झुजाची मळा थांबय म्हणून जेजूच्या नांवान मागता आमेन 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 सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची आमच्या पातच्या सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या स्त्रियो सांगा त्या म्हणून मग या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर आमची
आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. कठीण कष्टांच्या पाशावरी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सासनाच्या सासनाच्या बापा बापा, तुका बेटयता तुका बेटयता, ती मगाच्या पुताची सुंदर आत्मने देव तुमच्या भक्तांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या भक्तांच्या हो मगळ बाप्पा या खणान भेटून दिता सगळ्या राष्ट्रांच्या मुख्याल्या विशेष या गल्फ कंट्रीज असल्या या गल्फ रिजन असल्या हर एका लोकांच्या त्या हर एका गावच्या त्या मुख्याल्या विशेष समर्पण दिता बाप्पा. बाप्पा तुझ्या हातान भेटवून दिता बाप्पा या इस्रायल आणि युरोपियन कंट्रीज तसेच US सगळ्या मुख्यालयांक विशेष समर्पण दिता. आज या सगळ्या राष्ट्रांच्या मुख्यालयाने सांगाता मिळवणं एका ಒಪ್ಪಂದ केवच्या पसवत जुजा हातेरा सांडच्या पसवत आज या जुजावर बी कितलोसो लोक जीव होगडायते असा कितलोसो आणि कितेसो सू करनासतना आज निर्दोषी जीव आज वेते असा कितली भुरगी मरण पावते असत, कितली भुरगी अनाथ जाते असत, कितल्या आवपणे आपल्या भुरग्यां होगडायला. बापा आज मागत बापा हे सगळे झूज थांबवते या राष्ट्रांच्या मुख्याल्या या झुजा जे कोण उत्तेजन दिवन असत जे झूज कोण मुखारवर नसत विशेष तांचे मन परिवर्तन कर म्हण जेजूच्या नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. सगळे दादले सांगाता म्हणून या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामध्ये जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामध्ये जेजूच्या कठीण कष्टांच्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची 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 बापा हम तुका बेटयता ती मगाच्या पुताची आमच्या समया सर्वेंद्र जेजू ख्रिस्ताची पुढे रगतच मोने देव आमच्या बाप्पा या कणान तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा आजूच्या त्या राष्ट्रांनी कितले जना मेडिकल एमर्जन्सी असा बापा तांकां तू पाव कितले गर्भेसीन आसात सांगपुरताची डेट आयला डिलिव्हरीची डेट आयला तांकां रेग्युलर चेकअपाक वचोंका कितें समस्या येयल्यार तांकां सारखे मेडिकल फॅसिलिटी ना. बापा तुझ्या हातान भेटून दिता बापा त्या जाग्यार जावंक पुरो सारखे डॉक्टर्स नर्सेस नात मेडिकल स्टाफ नात. बापा तांकां तुझ्या समर्पिता. या झुजाद्वारे कितल्या जणांची कामां रावल्यान कितल्या जणांक लॉस जाला
कितले जणांक आता जसे बायन सांगितलं बरे कितले जणांक गावात गेले फाटी वसना असताना अडचणीत रावल्यात. कितल्या जणांची विजा आयल्या आणि तांकां इतल्याच दिसां भितर वस्त जेवण आसा आणि 30% जाल्यात. बापा कितली जाणां विजा नासतना कश्टन आसात. कितले जणांक 6 महिन्यांनी रिएंट्री मारूंक जाल्ली आता ते डेट लागीं आयल्या आणि झूज चलून आसा. बॉर्डर्स बंद आसात. बापा तांची काकूळट कर. परत स्थिती नॉर्मल जावच्या पासून जेजूच्या नांवान मागता बापा. तशेंच आमचो कितलो भावार्थी लोक हर एका दिसा आमी वचो सक्रामेंताच्या आराधना वेचो. आज थोड्या कडे इगर्ज कंप्लिटली बंद आसा. थोड्या कडे सगळ्यांनी थोड्या वेळा खातीर मात्र सक्रामेंत ह्या इगर्ज उक्ते दवरला. मीच ना बाप्पा ह्या लोकांची काकूळट कर. परत इगर्जेचे दारवटे इगर्जेची दारां तुझ्या भुरग्यां पासून उक्ती जावं दी आणि तशेंच मिसां सुरू जावं दी. मागणो जमत सुरू जावं दी. तुझ्या नावाक महिमा जावं दी. तुझ्या पुता जेजूच्या नावान पवित्रात्म्या मुखांतर तुझ्या नावाक महिमा जावं दी. तुझे नाव ऊंच भरले जावं दी. जेजूच्या नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. सगळे स्त्रियो सांगता म्हणून येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर बाप्पा. येशूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. येशूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. सासनाच्या बापा कढीता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि समुद्रा जेजू ख्रिस्ताची पुढे रगत आत्मान देव आमच्या पत्कांच्या दोन्ही हातांची वयर बारया आमच्या भुरग्यांक समयाच्या हातान समर्पण दिवया. कितले जाणा आज गावांत एक्झाम दिते आसात, बोर्ड एक्झाम बरयते आसात, तांच्या पासून मागया. आज कितले भुरग्यांनी या गल्फांत आसली एक्झाम एक बरे प्रिपरेशन केला, लास्ट मिनिट आता सगळ्यांची एक्झाम कॅन्सल झाल्या. आज ती निराशेन आसात. देव तांच्या जिवितांत काम करून दी. आज जे भुरग्यांक आम्ही त्या सोम्याच्या हजारपणांत समर्पण दिता तांच्या जिवितांत कितेंच वायट जायना. देव तांच्या जिवितांत न्याय करून दिता. तांणी कितें मेहनत केल्या तांचो फळ देव खंडीत जावन दितलो. विशेष त्या भुरग्यांक डिप्रेशनाक वचूंक दिनासतना देव राखून दी. आज कितले भुरगीं एक्झामीक प्रिपरेशन करनासतना बरोवन पळयता आसत गांवांत, देव तांकां आशिर्वादाने बरोवन दी, जाणवायेन बरोवन दी. हर एक कन्फ्युजन पळयता त्या एक्झामीक बसतना देव तांकां जाणवायत दिवन दी, तांच्या मतीक उजवाड दिवन दी. आज कितले भुरग्यांक शिकयल्ले मतीक वचोवना, कॉन्सन्ट्रेट करूंक जावना. आजुनूय ती कन्फ्युजन आसात, भियान आसात, ते सगळे भेंजेजू पयस करून दी. ह्या एक्झामीन बऱ्यांतले बरे मार्क्स तांकां मेळों दी. विशेष तरान मागया संवसारांतल्या युवा जाणां पासून मागया. कितले युवा जाण सैरीक सत्य आसात, प्राय उतरून गेल्या. काल एक बहीण म्हणटाली थोड्यांक 39, 40, 42 एज जाल्या, सरीक मेळटेत ना. आज तांचे पासून मागया.
देव तांचे खातीर वाट उक्ते करचे पासून मागया. संवसारांतल्या सगळ्या युथाक, सगळ्या भुरग्यांक वायट हॅबिटान संपडल्या, वायट एडिक्शनान संपडल्या, वायट संगतपणान संपडल्या, समाजात समर्पण दिवन सगळे दादले सांगात म्हणून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आणि सगळ्या संसाराची सगळ्या एका संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आणि सगळ्या संसाराची एका संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची एका जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची एका जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या अपशामरी फात आमची आणि सगळ्या सगळ्या संसाराची एका पुस्तकात. शासनाच्या बापा हांव तुका बटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताच्या तुझ्या सम्यान समुद्रा जेजू ख्रिस्ताची तत्व आणि देवपण चपतकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पापाच्या या क्रियेच्या कणांतनी यस या 5व्या कणांत आमचे दिश्ट जेजूचेर दवरया बा. ओ मामुली उंडो न्ही मोगाच्यानो, ओ देवाचो पूत, ओ देवाचो पूत आमकां देव कितें सांगूंक आशेता तें सांगूंक आयिल्लो, सांगूंक पेसाडलो, सत्राय करा म्हणालो, जागृत रावा, तुमचेर एक सत्रायचो दोळो दवरा म्हणालो. आणि हे सांगच्या खातीर तो उंडो जालो आणि हर एकल्याच्या जिणयेंत इंडिव्हिज्युअली हर एकल्याच्या जिवितांत तो आयलो. तसोच आत्मा आमकां दिवन आमकां पवित्र आत्म्याची तेंपलां ताणें केली. पळया, लुकाच्या 20:1 स्वरांत तो आमकां सांगता, राष्ट्र राष्ट्राचेर राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली, आकाशार भिरांकूळ दृश्यां विचित्र कोणा दिश्टीक पडटल्यो. अपोस्तलांनी परत विचारलें, हें केदाळा घडटलें सोम्या, केदाळा? ताणें म्हणलें, हें कळून हे इस्तार समजून काडूचो तुमचो वेळ न्हय, वो तुमचें काम न्हय तें, पूण हें घडटलें. कितल्या जाणांनी आमी ह्या उतरांक आमी कितल्या जाणांनी मोल दिलां, मौल्यान दिल्यांत. देवाचो शब्द तो, देवाचो आसलो तो शब्द येवन आमच्या मदें उलयलो. आमी कितल्या जाणांनी आयकले, आमचे कान केप्पे जाल्ले, पाताक थड जाले. आमचे पाताक आज देवा मुखार हात बोग मारता. कुर्सार उमगाळच्या जेजू कडेन आमी म्हळें, तुवें सोंसल्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात म्हज्या कुटुंबाच्या लोकांची संसाराची काकुळट कर. तर आमी म्हणूंक आसा, ह्या तुज्या कश्टांक कारण जाल्लीं म्हजीं पातकां, म्हज्या आवय बापायन केल्लीं पातकां, म्हज्या भावा भयणींनी, म्हज्या भुरग्यांनी, म्हज्या नातरांनी, म्हज्या पोंटुरांनी आनी मुखार शिंटुरांनी करचीं पातकां कारण जाल्यान सोम्या तुज्या ह्या कश्टांक कशें सोंसतलोय तूं आनी म्हाका कशें बक्षितलोय. तरी देव म्हणटा, अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव, ताच्या पुता मारिफात आमकां काकुळट दान दिल्लो देव आमकां म्हणटा, म्हज्या बाळा खंत करिनाका, म्हाका इतलेंच जाय, पताक रडोवन जिणी बदलोवन म्हज्या कुशीन परतोन राव, म्हजेर दिश्ट घाल. जेजूच्या कुडींतावन पाजारलें तें रगत आमी आमचेर सवरणूकान घेया, वांजेल वाशया मोगाच्या न्हू. देवाच्या उतरांत आमी आमची पाळां रोंबया, हर एकल्याक आमी सांगया, आज मेळिल्ल्यांक एकच उतर आमी सांगचें, वांजेल वाचून हे घडतलें म्हणून सांगिल्ल्या देवाक सद्या त्या देवान आमकां सांगून धाडिल्लें ताच्या पुता कडेन. ताच्या पुता कडेन हेंच आमकां सांगून धाडिल्लें आनी तें सांगच्या पयलीं देवान आमकां पुरो सूख दिलें, सगळें दिलें. ताणें ताचे उतार घालूंक प्रयत्न केलें पूण तें पडोना, इटाळ सुवातेर पडोना. आमकां बायबल सगळो येता. आज हांव म्हजी
सत्र ऐकला हांव चित्ता हांव एक झटसे करता बसून. हांवें त्या देवाक कितलो गौरव म्हज्या जिवितांत दिला, कितलो जागो दिला, कितलो वेळ हांवें ताका दिला. ह्या सुटकेच्या काळार मागणे, प्राजीत, दान धर्म करया, दुबळ्या धाकट्यांक बिरमोत पावया. तिराकाचो ग्रंथ म्हणटा, कशें उदाक उजो पालवयता तशें तुवें करची दान धर्मा, दुबळ्यांक दिवची सहाय, तुज्या पथकाचें वजन हळू करता. त्या कुर्साक दिश्ट लावया. ह्या उंड्या रुपाराच्या जेजू कडेन इतल्यांत मागया, चिंतून म्हणया, कित्याक ताणें ताचें मांस आनी रगत, ताचो आत्मो आनी देवपणी दिला. आवाज एक पवित्र राष्ट्र देखून फातयेन मागया आनी आमची बाचावी जोडया. जेजूच्या कठीण जेजूच्या कठीण कष्टांच्या सगळ्या संसाराची सगळे सांगता म्हणया. कठीण कष्टांच्या पशामारी संसाराची काकूळ जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कठीण पशामारी सगळ्या संसाराची कठीण कष्टांच्या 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 पशामारी सगळ्या संसाराची हे भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला सगळ्या संसाराची काकूळ देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, भगवंता सगळ्या संसाराची दोन्ही हात आमची वैरू पार्या आयचे सबरेकन या आराधनाच्या सक्रमेताच्या आराधन सोलून वेल्ल्या आमकां बरी समजण्याची उतरां त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर, त्या पवित्र आत्म्यान त्याच्या मुखांतर जेसीबाया मुखांतर आमकां दिला. त्या जेसीबायाच्या सगळ्या मिसां पासत, त्याच्या बऱ्या भलायके पासत चड आनी चड लोकांक आनी चड आत्मे बचाव करून देव बळवंतरा निसून काढून एक गडीभर घट्टपणान स्तुती करया. हालेलुया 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 आशीर्वाद मागया, तकली आमची बागवया त्या सोम्या मुखार, त्या सोम्याच्या सासऱ्यांत आम्ही सदांच रावया. त्या सोम्याच्या हजरपणात असलो हर एकलो सुरक्षित. आज तू सोम्याच्या हजरपणात, सोम्याच्या आश्रयांत रावताय, भियेनाका. तुझे कुटुंबी सुरक्षित, तुझे कुटुंबी सुरक्षित. जे कितें ताणें बसयला ते खंडीत पूर्ण जायनासता रावना. आज सोम्या Psalm 57:1 आम्ही तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन सदांच आसरो घेता. तुझ्या कुर्साची सावळी आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर सदांच पडो दे. त्या सावळेत जावन भायर वचूंक आमकां तूं दिनाका. सदांच तुका पटलून धर. तुजेच वाटेन चलो, तुझ्या उतरां प्रमाणे चलो.
सदांच तुझे उतर आमच्या काळजान आणखी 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 ती जर वाडची जर मोगाची जर एक उर्बा आमच्या थंय उपसोंदी. O sacrament most holy, O sacrament divine, Sacrament praise and all divine. thanksgiving, Praise and all every moment thine. Sacrament most holy, O sacrament divine, praise and all thanksgiving, every moment thine. O sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanksgiving, every moment thine. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. जसीबाई सवार पडी आमकां तूं अशेंच जॉईन जावन सक्रामेंताच्या आराधनान चलोवन ते आज इतले बरें करून सक्रामेंताच्या आराधनान तुवें चलोवन वयले आमी चिंतून आज तूं आसतली म्हणून तुमकां मस्त देव बरें करूं. देव तुमच्या Thanks, मिसावांचेर Father. आनी चड आशीर्वाद घालूं. प्रेज द लॉर्ड. होय कंडाबटे मी जाता बाबोडयाळान कंडाबटे हांव मस्त संगतीन इनवॉल्व जालें. एडोरेशन मॉनिस्ट्रीन प्रेयर जालें. मागता आमी हर एक गल्फ कंट्रीजाची नांवां काण मागता आमी जिंजवारकर मागतात. मस्त लोक Thank you. मागता. आमी मागता बा तुमच्या खातीर कुवेटान जाल्ल्या म्हज्या भावंडानो सगळ्यां खातीर आमी मागता. वांजेल वासा देवाचें उतार तुमचे थंय रोंबोवन दी. कांय जायना भियेनाकात. सगळी थंड जाता कांय करिनाकात. आमी आमचे मागणे आसा तुमचे मागणे आकांत पुरा देव पळयता. देवाक इतल्यांत जाय. निनेवे शहर देवान नाश करूना. ते आमचोय संसार देव नाश करना. सगळ समाज जाता बा. धैर्यान रावा. Praise the वांजेल वसा माया मोगान एकामेका बक्षिया राग दवरनाकात. बोगसोणे मागा. फोनार बोगसोणे मागा. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच वयस हांव मेळटा फाल्यां जावन सकाळींचे म्हळ्यार आतां म्हजे ड्युटीज पुरो जाल्यो. मस्त ड्युटी जाल्यो. म्हाका कॅन यू बी म्हाका चिंतूंक वचना हांवें इतलीं कामां म्हाका मेळटात म्हणून आमच्या बिकॉज हे फावटी हांव मँगलोर सर्वीस टिमान सिलेक्ट जाल्या. आमचे 4 दिसांचे बायबल कन्वेन्शन इतलें बरें जालें. युट्यूबाचेर आसा पळया. कुलशेकरान जाल्लें कोडियालचें बायबल कन्वेन्शन. कितले बरे टॉक्स आसात. आतां तुमकां रमदान टायम ते टॉक्स आयका बा. भोव बरे 26 ते 27 28 मार्च 1 कितल्या अपूर्वायेन एपुटी आमचेच कोडियालच्या पाद्र्याक आमी एपुटी बायल्या पाद्र्याक हांगाडोना. आमचे याजाक बऱ्या रितीन कितले पवित्र आत्म्यान बरयले याजाकांनी आमकां शिकोवण दिल्या. ती पुरो शिकोवण आयका. वंजेल काण घेवन बसा. एका पेपराचेर बरोवन काण घेया पॉइंट्स. देवाचे उतार वाचून तो आमच्या हातांनी एका पेपरान तूं 1-2 शब्द बरयतना जापा जातात. तुमच्या खातीर आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Yes. Thank you, Jessica. मोगाचेनो हर एका दिसा आमचे इंटरसेशन आसा. इंडियाचो टायम 10 ta 11 वरां. कुवेटचो टायम 7:30 ta 8:30. दुबयचो टायम 8:30 ta 9:30. मोगाचेनो ह्या दिसांनी जशें बायन सांगलें आमकां हर एकल्यानी मागोंक जाय. कोण काण घेवन मागया. बायबल काण घेवन मागया. दिंबेर पडून मागया. येजूस आमच्या पासून आमी मागता कळनासता मागलें वेस्ट खंडीत जावंक वचना. देखून एक घंटो आमी बसया. त्या सोम्या मुखार सांगाता म्हणून आमी मागया. 1 घंटो 10 ta 11 वरां. कोणाक तुमकां झूमाचें लिंक जाय तशेंच कोणाक तुमकां टेस्टमनीज धाडूंक आसात. काल एका भयणीन टेस्टमनी धाडला. फाल्यांच्या मागण्यांत हांव घालता. तशेंच कोणाक तुमकां टेस्टमनी धाडूंक जाय. तुमची पिटिशन आसात 9900332411. परतून सांगता 9900332411 या नंबराक तुम्ही धाडिया. झूमाचे लिंक आमी त्या नंबराचा तुम्ही आमकां धाडटा. आमी व्हॉट्सअप करा. कोणी डायरेक्ट कॉल करनाकात. व्हॉट्सअप करा. देव तुमकां हर एकल्या आशीर्वादांनी बेसावांनी कृपया बरो दी. गॉड ब्लेस यू. थँक यू जेसीबाई. Praise the Lord. Thank you, Jessica. Thank you.